हॅलो फ्रेंड्स, शंकरपोळची आमच्या गोंया खातीर म्हाज्या फाटल्यान तुमी हे हिरवेगार पळोवपाक शकता। आमी आसा दारगळी कुर्णान आनी म्हाज्या फाटल्यान जी प्रॉपर्टी आहा ह्या प्रॉपर्टीन आमी अशें आयकलां की कसिनो बीन येवपाचे आहात म्हणून। हे तुमी पळोवपाक शकता। ही हायवे आतां एअरपोर्ट पेडण्यान येयलो कितें आनी लोकांक आश्वासनां दिली की आमी काम दितले, बिजनस दितले, पूण लोक फटावले। आयज टॅक्सीकारांक कशे त्रास करता ते तुमी पळोवपाक शकता। तेच्या उपरांत मागीर आयुर्वेदीक एक हॉस्पिटल येयलां। कितले आमचे पेडणेकार, कितले आमचे गोंयकार थंय कामाक आहा कितें ते विचारपाची गरज आसा। आतां हो जो पार्ट आहा हो इरिगेशन कमांडांतली जागा ही अशें आयकोंक येता ही कन्वर्ट केल्या म्हणून। आतां इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान आमचो सरकार हे जमिनी हे जे इन्वेस्टर्स आहा तांकां लाटीत आहा। आतां आमी डेली पळयता की बिबटो येयलो, कुत्र्याक घेवन गेलो, बिबटो येयलो, कोणाचेर अटॅक केलो, राती बिबटो दिसलो कितें हे प्रकार पळयत आहा। गयेरडे दिसले कितें, बाकीची जनावरां भायर सरता। ही कित्याक भायर सरता? जेन्ना आमी अशें हे फॉरेस्ट डिस्ट्रॉय करतले आनी डेवलॉपमेंटाच्या नांवान अशी आमी झाडां कापतले, कितें नश्ट करतले, पर्यावरण नश्ट करतले, त्या टायमार ती जनावरां भायर सरतलीं। त्या जनावरांक आनी पर्याय ना, तेंचें घर मरे हे तेंचें घर। आनी डेवलॉपमेंटाच्या नांवान तुमी ते जनावरांचें घर तुमी काबार करतात, नश्ट करतात। आयज ते जंगलांनी आमी पावले थंयसर, तांकां रावतलो जाल्यार तांकां सुशेग ना थंयसर, म्हणून ते रस्त्यार येतात न्हू। आयज डेवलॉपमेंट जाल्ल्या कारणान तेंची जी खावड आहा न्हू कितें ती खंय तरी लांब गेल्या, म्हणून ते भायर येवन आमच्या कुत्र्यांक बित्र्यांक खातात, जनावरांक आमच्या गायींक खातात, कितें रेड्यांक खातात। सो आयज परिस्थिती ह्या सरकारानूच बिकट करून सोडलेली आसा। जितको हक्क मनशाक आसा न्हू तितकोच हक्क त्या जनावरांक सुद्दां आसा। जर आमी जंगलां सांबाळून दवरलीं, पर्यावरण सांबाळून दवरलें जाल्यार खंय तरी ती जनावरांय वाचतले आनी आमीय वाचतले, नाल्यार हेचो परिणाम आमकांय भोगचो पडटलो। कितें आयज जे तुमी डेवलॉपमेंटाच्या नांवान मिरयता आनी चीफ मिनिस्टर आमकां जे खबरी सांगता डेवलॉपमेंटाचे, ते खऱ्या अर्थान पळोवंक वचत न्हू जाल्यार ते डिस्ट्रक्शन। कितें हांव जाल्यार सगळ्या पेडणेकारां कडेन मागता की अशे जे एग्रीकल्चर जमिनी, मागीर इरिगेशन कमांडांतले जमिनी हे अशे नश्ट जावपाक दिवया नाका। कित्याक पळय कितले स्वर्गा सारके सुंदर आसा पेडणे, आनी हे राजकारणी नरक करपाक उठले। हेचो आश्वासनां दितले, बरे खबरी सांगतले, पूण एट द एंड ऑफ द डे झिरो। कितें आयज आमकां जे जाय ते हांगासर जायना, मायग्रंट बिल्डरांक जे जाय ते आयज हांगासर जाता, आनी हेचो ओपोज करीत जाल्यार तेचेर मागीर केसी जाता। सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आमच्या पेडणेकारांनी जाणीव करून घेवपाक जाय। हेच्या पयलीं हेंच्यांनी जे प्रोजेक्ट्स हाडले तितून कितले लोकांक हेंच्यांनी कामाक लायले ते। हे प्रोजेक्ट्स हाडटले पूण आमचे जे पर्यावरण आहा ते नश्ट करतले, काबार करतले, आनी ती जनावरां मागीर घरा मेरेन पावतली आमच्या, आनी आमकां सुद्दां जगोंक दिवची ना। विचार करा, आनी विचार करपाची गरज आसा। हे सरकार डेवलॉपमेंटाच्या नांवान हे जमिनी आमचे लाटपाक उठले। काय बरें सुंदर पळय स्वर्गा सारके पेडणे कितें, आनी आयज जर परिस्थिती पळयत जाल्यार कॉन्क्रीट जंगल करून सोडलेले आसा, आनी हे जर अशें चालू उरले जाल्यार आसा ते सौंदर्यान भरलेले पेडणे सुद्दां काबार जातले। देव बरें करूं।